चोरगींच्या शेतान लिपलेल्या एका थेव्यापुरी कोणाकडे मनशाक तो मेळटा तो मनीस नव्यान तो लिपोवन दवरता आनी ते विशीं खुशाल जावन वेता आनी आपल्या कडेन आसा तितलेंय विकता आनी ते शेत आपूण विकतें घेता. तेच भशेन चोरगींचे राज बारकायेन मोती आसुनूक भोंवतले एका वेपाऱ्या सारकें. एक खेरीत मोलाचें मोती ताका मेळटोच तो वेता आनी आपले कडेन आसुल्लें तितलेंय विकता आनी ते मोती आपूण विकतें घेता. दुसरी चोरगींचे राज दोरयान मारलेली आनी सगल्या जिन्साची निस्तीं दवरतले एके रापणे सारके. ती बोल्ल्या उपरांत ती ओडून हाडटात आनी वेळेर बसून बरी निस्तीं पाटल्यांनी घालतात आनी उपकारान ती भायर उडयतात. संवसाराच्या शेवटाक तशें जातलें दूद येतलें आनी बरें मदले वायटांक कुशीन काडटले आनी तांकां उज्याच्या आगटान उडयतले. थंय रोडण्यान दान किल्लोनी आसतलें. तुमी हें सगळें समजल्यात ते म्हणटात होय आनी तो तांकां सांगता. म्हणटच सर्गींच्या राजाच्यो शीज जालोलो जोण एकलो दमशास्त्री आपल्या भांडारांतल्यो नव्यो आनी पोन्न्यो वस्तू भायर काडून दाखयतले एका गोरकारा सारको. पण सर्गींचे राज पयलें सोदात आनी हेर सगळें तुमकां मेळटलें जिदूच म्हणटा. म्हणटच खंयच्याच वस्तू परस खंयच्याच मनशा परस खंयचेच गिरेस्तखाय परस सर्गींचे राज पयलें गरजेचें. पयलें तर हांव सर्गींच्या राजाचेर म्हजी नदर घालता तें सोदूंक तें आपणावंक त्यातून वचूंक हांव म्हजे प्रयत्न करता. नाल्यार हेर सगळें म्हाका आपुणूच देव दितलो जें म्हाका गरजेचें जें म्हाका सर्गींच्या राजान वचूंक उदीक मोलाचें. म्हणटच सर्गींचें राज उदीक मोलाचें हें मनान धरून सर्गींचें राज पयलें सोदुया.